कल्याणी बाणेश्वर ट्रस्टाच्या वतीन आयज हो वर्धापन दिन साजरो करता आता वर्धापन दिनाक तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान उर्बरीत शुभेच्छा। आयज ह्या एक कामाचें आमी समर्पण करतात। कामाच्या उद्घाटन समारंभात आमचे मदीं उपस्थित आसात जिल्हा पंचायत सदस्य डॉक्टर सुरेश केपेकार, आमचे पंचायत सदस्य बाय वैशाली, आमचे पंचायत सदस्य सूर्यकांत नाईक, मा सुमित्रा, उदय, कॉन्ट्रॅक्टर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे भाव भयणी। पयली सुवातेर ह्या ल्हानशा म्हणजे थोडीशी घरां आसात आनी देवाचें स्थान जाता। एक अत्यंत आमचे संस्कार म्हणून घरां भितर भायर सरता आसतना आमी एक पवित्र कार्याक भायर सरता आसतना पवित्र देवाचे आशिर्वाद घेवन भायर सरप हाचे खातीर देवाची निर्मिती जाली आनी ताचे नंतर आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम किंवा बाकीच्यो ज्यो कितें आसा ते सादर करपा खातीर ही स्टेजींग जाल्ली आसा। म्हणजे गांवाचें स्वरूप ह्या एदेशा वाड्याक आयिल्लें आसा म्हणून सगळ्यांनी एकोप्यान रावचें। आमचें काम करपाची पद्दत पळयली जर जाय जाल्यार म्हजो मतदारसंघ हो गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो मतदारसंघ म्हणजे 1/6 ऑफ जॉग्राफिकल गोंयची एरिया आसा ती सांगे मतदारसंघां भितर आसा आनी ह्या सगळ्या मतदारसंघां भितर कामां कोपऱ्याक पावप हें खूब दिव्य कारण आसा। आयज 1-2-3 वरां भितर आमी सादारणते म्हाका दिसता की 200 लाखाच्या वयर कामाचे शुभारंभ केले आनी इनॉग्रेशनय केल्लें आसा। म्हणजे फक्त 2 वाड्यांच्या कामाची ही प्रगती आसा आनी फक्त 2 निवडा पंचायतीचे 2च वाडे अशे आमचे 52 पंचायत मेंबर आसा आनी 10 आनी काउन्सिलर आसात। हे व्हडलो मतदारसंघ म्हणूनच परत एक फावटी कोण कितें उलोवपाचें तें उलयत रावतले आमी ताजे फाटल्यान वचत ना। हांगा येत आसतना आयज ह्या कामाचेर कितलो असो थारो म्हणून ह्याच हांगा परत सांजचे जावपाचें आसा म्हाकाय खबर आहा कितलें कमिशन दिलें कितें जालें हें सगळें टिका आसा त्यो सगळ्यो जातल्यो। काम करपाचें कोणाचें कांय वचना म्हणून आमी कोणाक आडावपाक शकनात। म्हणूनच आयज बरें काम कोण करता तें काम करता तेन्ना कितें जाल्यार चुकता आनी हें करता तेजेर कोणी कितें टिका करतलो। काम करता आसतना रावल्यार कोण कांय उलयना चड वेळ घेना। परत एक फावटी ह्या गांवाक एक सुख शांती समृद्धी प्राप्त जावची कारण देवाचो आशीर्वाद। देवूळ म्हणजे नंतर फक्त भक्तिस्थान न्ही, देवूळ म्हणजे एक आमचे भक्तिस्थान जालेंच, आमचे संस्कृती मंदिर जालें, आमचे समाज मंदिर जालें, आमचे ज्ञान मंदिर जालें। अशे ज्या ज्या भागाचेर कसले कार्यक्रम आसात ते कार्यक्रम ह्या देवाच्या निमित्तान येतात आनी गांवांत देवूळ आसले नंतर खंयच्याय कारणाक आमकां एकत्र येवचें पडटा। कुटुंब म्हणून आमी जरी पयस गेले त्या केन्नाय उत्सव आसा तेन्ना एकठांय येवप आनी आपले जे हें आसा नाते आसा ते परत जुळोवन घेवप हाचे खातीर मंदिर आसप हें अत्यंत गरजेचें आनी तें तुमी केल्लें आसा। परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं।